व्हॉट यू मीन बाय ग्लोकोमा? ग्लोकोमा हाका आमच्या कोंकणी भाशेन आमी कांचबिंदू अशेंय म्हणटात. सो आता फॉर एक्झाम्पल आमचो जसो ब्लड प्रेशर असता ताका एक रेंज असता, म्हणजे साधारण 120/80 मिलीमीटर्स ऑफ मर्क्युरी या व्हॅल्यूच्या आसपास आमचो ब्लड प्रेशर आसूंक जाय टू बी इन द हेल्दी रेंज. तसोच आमच्या दोळ्याकूय एक प्रेशर असता, ताका आमी इंट्राऑक्युलर प्रेशर किंवा दोळ्याचो प्रेशर अशें म्हणटात, IOP. सो हाका एक रेंज असता. सो ही रेंज एक 10 ते 21 मिलीमीटर ऑफ मर्क्युरी या रेंजीन तो दोळ्याचो प्रेशर आसूंक जाय. आता एक एकदा कितें जाता, थोड्या पेशंटांनी वो दोळ्याचो प्रेशर 21 मिलीमीटर ऑफ मर्क्युरीच्या चड असता. सो असोच जेन्ना वो वाडिल्लो प्रेशर खूब वेळा खातीर उरता, कन्सिस्टंटली हाय उरता, तेन्ना आमच्या दोळ्याच्या फाटल्यान जी शीर असता, जाका आमी ऑप्टीक नर्व म्हणटा, विच कनेक्ट्स आमचो दोळो टू द ब्रेन. सो विज्युअल इम्पल्सीस आमच्या दोळ्या कडल्यान आमच्या मेंदूक पावयता ती नर्व, ती शीर. सो ती शीर कितें जाता, हळूहळू करून ती डॅमेज जावंक लागता. आणि जशी जशी ही शीर डॅमेज जाता तशें तशें मनशाची नजर किंवा विस्त कमी जावंक लागता. आणि अल्टिमेटली जर ताचेर कांयच आमी उपचार करना जाल्यार मनशाक कुड्डेपण येवंक शकता.